हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू द चॅनल. केशा आहे तुम्ही सगळीं आणि हांव समजता तुम्ही सगळीं बरी आसतली म्हण. आणि जायते कमेंट्स येताले कित्या व्हिडिओ गायन आलो काय म्हूण. सो तेंय बी सांगता हांव कित्या पासून गायन आलो ते. आनी भुरग्यांक हॉलिडे पड न्हू इस्कलाची. जुलय पळोवली कॅसी मातशें बेगीन पळोवली पाटी आनी क्युबाना एंडिंगा पळोवली जुलया. आनी 5 वर्सां गेल्या. सो एपाड म्हळ्यार आमी गोंय या. सो 1 मंथ आमी गोंय गेलोली आनी आमी 20 तारखे फ्लाय जालोली आनी 21 तारखे अर्ली मॉर्निंग पावलो आमी. आनी आमी सोदां न्हू काटार एअरवेजाचे काडटाली आनी एपाड आमी गल्फ एअरवेजाचे काडोली कनेक्टींग फ्लायट. ती बी आमी काटार एअरवेजाची कनेक्टींग फ्लायटू काडटाली. 20 तारखे सकाळीं सगळे रेडी जाले. सगळे लागेज बी आमी रेडी केल्यो. हिंगसोन मातशें सकयल व्हरोंक मातशें प्रॉब्लम जाता कित्याक स्टॅकेज जाय न्हू जायना. आनी तुमी जाणाय सुटकेज म्हळ्यार लागेज कितू जोड आसताय त्यो. सामान बोल जाल्यार जोड आसताय त्यो आनी सामान बी ना जाल्यार ते लोड आसताय. मातशें सामान बी आलो सो स्टॅकेज आहाय आमगेल्यो लिफ्ट कांय ना. सो ते सकयल व्हरोंक जाय मातशें कास्तीक पडटा व्हरपाक. कॅब येयली आमी गेली हिथ्रो पावली एअरपोर्टाचेर आनी थिंग मातशें आपयता हांव हिथ्रो पावलां आनी फोटो काडनासतना जाता तेका लागून यो रे रेमान म्हूण आपयतालें. मागीर फोटो बी काडले सगळें चॅकींग बी जालें आनी मातशें शॉपिंगूय केलें तेणें. बरं जाता ना. आतां आमी प्लेनान भितर सोताय. भितर सोल्यार कितें सीट म्हाका बिलकूल लायक जालें नाय. विंडोवान 3 आसलोलीं तेंकोन आनी मोदी रोवा 3 सिटां आनी सायडीन त्या विंडोवा 3 सिटां. आमी सोदां काटार एअरवेज वतालीं न्हू आनी ते विंडोवा तेकोन 3 आसतालीं आनी मोदी रोवा 4 आसतालीं. आनी आमी सोदां न्हू मोदी रोवाकू बसतालीं 4 आसताय न्हू आनी सगळीं बाराबोरी जातालें न्हू आनी बरें जातालें. एपाड म्हाका तितू लायकू जालें ना आनी कॅसीकूय लायकू जालें ना. आमी तीग जाण एक कोणे बसलें. रेमान मातशें दुसरे कोणे बसोला दुसऱ्या रोवा बसोला. लंडन टू बॅरीन आमी 2 आवर्स स्टे कोतले आनी बॅरीन टू दाबोलीं एअरपोर्टाचेर आमी गेले. आतां प्लेन टेक ऑफ जाता आनी लँडींग जाता तेदोन न्हू तकली मातशें घुंवता आनी कॅसी आनी म्हाका मातशें लागोता. म्हाका तितू न्हू कॅसी सारकी चड लागोता. तें कांय हायना म्हळ्यार उदक बसून पिना. सो आपणा लागोता म्हूण तें जाण न्हू. आतां आमी बॅरीन पावला आतां हिंगा. गोंय पावोन मागीर आमी घार पावलीं बेतलबाती. पावलें म्हणटरी हांव शूट कोतो मारलोलें. मेळोना शूट करपाक कित्याक मातशें पावसूय येता न्हू. बेगीन आमी लागेज बी आमी भितर काडले. मातशें रावन रेमन बरो ना जालो. तेका चलोंकूच जायनाहलो. तेगे पांय न्हू सुजोलो. स्वेलिंग जालें जायना जालें कशें. मागीर तोरसावन तो मातशें कुणकुटीत तेसो चलता. दोतोरागे वयलो बेरपाटे. सो तेणें सांगलें ब्लड टेस्ट कर आनी पयलें सांगलो तेणें तेका गावट जाल म्हूण युरीक एसीड जाल म्हूण. मागीर तेणें गुडी बी दिल्यो मातशें स्वेलिंग देंवपाच्यो पेन बी उण जावपा तेका गुडी दिल्यो. मागीर तो ओके जालो 1-2 दिसांनी जालो. आनी मागीर ब्लड टेस्ट केलो न्हू तेजेर कळ्ळें युरीक एसीड म्हूण. रेमन मागीर ओके जालो. तेगे सुजलोलो न्हू स्वेलिंग जालो तो देंवलो. सो मागीर तितू पेन जायना जालें आनी मागीर आमी माय हावस गेलीं म्हगे घार गेलीं. आनी हांव सोदां ते सरप्रायज दितालें. एपाट हांवें सरप्रायज दिवं ना. सो तेणें म्हाका विचारलें बाय येना काय. हांवें मागीर सांगिलें येताय गे माय एपाट येताय म्हळ्यार डेट सांगोन हांव केदों येतें. व्हडली भयणूय इंचाताली. सो एशें कोन्न और चडसाण इंचाताय. टायम जालो न्हू हॉलिडे पडली न्हू तेदो मागीर इंचारोप तेंगे. तेंच्या फुडें इंचारोप हांव हॉलिडे पड बसून रावनाय. ती पयलें इंचाताय एपाट येयनाय काय म्हूण. हांव मागीर तेंका सोदां ना म्हणटालें. वयताय जाल्यार पसून हांव ना म्हणटालें. आनी एपाट मागीर सांगिल्लें तेंकां हांव येताय म्हूण. तेका खबर आसलोली हांव खंयचे तारखे येताय ती म्हणजे एप्रॉक्सिमेट आसलोली. म्हळ्यार मागीर खबर डेटी पावता तें खबर आसना. आनी सदां न्हू हांव ते सरप्रायज बरें दिसतालें सरप्रायज दिता तेदोणा. म्हणजे सांगनासतना हांव शेवयतान उब जातालें. फाटीं तें जालें म्हळ्यार हांवें डेट सांगोना न्हू. मागीर ती आसलोली. मागीर ती सरप्रायज जाली आमचो केदों येयलें काय म्हणून लागोली. हॅप्पी जाली.
ओ माय केशा बरें हिंगा हानू जाल्यार पसून हांव ते फोन कोता एक 2 पाटी 3 पाट पसून कोता ते एक उलयले म्हणटरी बरेंच जाता आनी कॅसी आनी क्युबनान चोयन आनी हॅप्पी जाली सी अरे बाबा आनी मातशें रावन मागीर व्हडली भयण येयली मेळो आमकां क्युबना कॅसी चोवच्या जाय न्हू सो तेका लागोन ती थिंग मातशें आमी बसले मायंच बरें मागीर व्हड भयणी गेली मागीर थिंगसो आमी घार गेल मागीर आनी चडशें हांवें शूट करूंक ना आनी गोंय गेलें आनी बिची वचनासोन जाता तेका लागोन आमी बिची गेलें आनी तेंको जावपाचें ना कॅसी क्युबना कोडे आनी बिची गेल्यार तेंको येवपा जाता हे आख्खो दीस पसून ती रावपा आहाय इतू हॅप्पी जालें ती बिचीकू आमी जोबोशी हुंयी भोंवलो नाय आनी रेमाना गेन पोतून आयको जालो पांयो सुजोलो तेका लागोन मुडू ऑफ जालो आनी माय हाव जावं बिची वयतालीं तेंका लागोन भुरग्यां लागोन आनी शॉपिंग कोतालीं जालें इतलें आम गेलें तुमकां आनी सांगो नाका तोंडा चोयल्यार कोटा कितू हॅप्पी जालें ती बिची चोयन हांव कितको मायंक चोयल म्हणटरी हॅप्पी जालां ते भाशेन ती बिची चोयन हॅप्पी जालें It looks like it's dead. Alpazo. Yeah, that's true. Oh, there we go. So closer. एक दीस आमी देवसा गेलोलीं सेंट एंटनी चॅपल आहा न्हू थिंगा ते पाट न्हू म्हाका ओल्ड भयणीन हाडलोलें आनी म्हाका इतू बोरें दिसोलें सो हे पाट हांवें तेंकां सोगल्यांकू हाडलें आनी एक दीस मागीर आमी कितें जालें ओल्ड गोवा गेल्लीं आख्खी फॅमिली गेल्ली सो पिलार गेल्लीं ओल्ड गोवा गेल्लीं बांबोल गेल्लीं कित्याक भुरग्यांकूय दाखोवपा जाय न्हू आनी मागीर आमी वेर्ना येयलीं वेर्ना थिंगा इक्वेरियम आहा न्हू तेंय दाखयलें तेंकां मातशें हॅप्पी जायन ती म्हळें आनी फीश बी जायत भाशेन आलोलीं म्हळ्यार आनी टॉटॉय जालोलो बरें आलोलें आनी स्टॅच्यू आनी तेज्या बोरें दिसतालें सो थिंग मातशें एन्जॉय जालें मागीर जेयले आमी आनी आफ्टरनून येयले आमी पावसूय पडटा न्हू वेदरूय कांय बरो आसना वेदर बरो आसल्यार बरो दिसत न्हू पावसा तेंपा तुम जाणाय आनी हे पाटी सारको चड पावस पडला जाल्यार हूंय म्हूण भोंवतली जोबो भोंवलो नाय आमी वचपा दीस जाल न्हू तितू शूट करूं ना आनी हांव चिंतून आलोलें हांव सोगलें शूट कोतोलें विडियो घातोलें बी म्हूण चिंतून येयलोलें हांव गोंय चिंतीत तें केन्ना जायना न्हू उलटा जालें सो कांय नेजो हांव म्हळें थिंग वयतरी हांव विडियो घातोलें पोतून स्टार्ट कोतोलें लंडन दिसान वचपा दिसूय जालें आमी गेले भायरूय चलतालीं शॉपिंग बी चलतालें बरें भाशेन जालें आनी हांव लास्ट हांवें विडियो घायलो चोय तो हांवें गोंय वयचना म्हूण केलोलो थोडें एडिटींग घालोलें हांव म्हळें थिंग गोंय वचोन कोतोलें तें बसून जावना चिंतीत तें बोलदें जायना न्हू तें जायना विडियो कित्याक घायनालो तें जाण तूं म्हाका बोरी थंडी जाली इतरी हिंगा थिंगा आसतोन जालोली स्टार्ट जाले दिसा 2 आयस्क्रीम ड्रिंकां बी पितालें आनी अशें हांव हिंग जोबो पिवपा वचना म्हाका लायक जायनाय ड्रिंकां केन्ना कोणू पिता न्हू बाय तीं पिता एक सीप तरी घेता लागोन हांव थिंग न्हू चोड पिलें थोण आनी दिसा 2 आयस्क्रीम गरम जाता न्हू 2 आयस्क्रीम खातालें तें हिंग येयन काडलें सगलें भायर सो केशी थंडी वचना कितले दीस जाले आमी केदों येयल्लीं जाण तूं 21 तारखे बसलोलीं 22 तारखे पावलोलीं बाय तेदों सो स्टार्ट गेली मागीर विडियो घालूंकूय दिसनाहलोलें कित्याक हुंकली माता न्हू कितें काडटोलें मातशें काडटोलें आनी आयको हुंकली मारतोलें बरें दिसना न्हू सो तेका लागोन हांव मातशें रेस्ट घेतो म्हळें बरें जातोलें कमेंट्स बी येयलो न्हू हांवें रिप्लाय करूं ना जायना जालें जिवा बरें दिसना आनी रिप्लाय कितें कोतोलें आनी एकल्याक रिप्लाय दिवपा जायना विडियो कोतोलें आनी तेदों सांगतो म्हूण सांगिल्लें हिंगासो हांव विडियो काबार कोता नेक्स्ट विडियो हांव बेगीन मेळटलें बी सेफ टेक केअर एंड लॉट्स ऑफ लव बाय